वयच्या पयलीं गायज आमी फुलां बीन घेतल्या बरोबरान आहे हांगासर अशें आसा तें आमकां पळोवंक मेळूंक ना कित्याक तें बंद आसलें आनी हांगासर चालू आहा देवळान गाय हॅलो हॅलो हांगासर फाटीं आमी येयल्ली तेन्ना म्हाजी आजी बीन तेन्ना आमी हांगा फोटो मारलेलो आतां परत मारया सौरभाचो। हॅलो गायज, तर आयज आमी येयल्या महालक्ष्मीच्या देवळान हांगासर थंय साखळे नावेली आनी म्हाजे वांगडा आहा सौरभ आफ्टर लॉंग टायम हय। आनी हांगासर आतां आमी सद्या दर्शन घेवया आनी आयज आमी 2-3 अशी देवळां भोंवपाक वयतले सो तुमकां पळोवंक मेळटलें पावले देवळा कडेन। हे नवीनूच बांदला देवूळ आता दर्शन घेऊन जालें आनी आमी आतां फोटो शूट करता। आमचें दर्शन जालें ह्या देवळान आनी पावरफूल बरें दिसलें मातशें आनी आतां आमी दुसऱ्या देवळान वयता। काय आतां आमी मंगेशी पावलेले आनी हांगासर आमी आमची कार पार्क केल्या आनी आतां आमी देवळान वयता पण देवळान आमकां शूट करूंक मेळचें ना सो तुमकां भायरसूनच दाखयता। वयच्या पयलीं गायज आमी फुलां बीन घेतल्या बरोबरान आहे खूप वर्सांनी पावलेले आता पळोवया नवें कितें दिसता तें सगळें न्यू दिसता ना हय बरें पावले आमी आनी आतां ह्या देवळान दर्शन घेवया। मंगेशी जावन नागेशी पावलेले आहा आनी एक महादेवाचें देवूळ आहे। आतां दर्शन जालें आनी बरें सुंदर दर्शन जालें सारकें आमकां आरती सुद्दां मेळ्ळी आनी प्रसाद सुद्दां खाल्लो आमी आनी आतां आमी हांगासर एक तळी हांगा मंगेशी बीन अशेंच आसलें आनी हांगासरूय अशें आसा तें आमकां पळोवंक मेळूंक ना कित्याक तें बंद आसलें आनी हांगासर चालू आसा पळोवपाक मेळटा बरें दिसलें। आतां आमी शिरोडा पावलेले आहा कामाक्षीच्या देवळान आनी आतां या आमी देवळान चलता आमी वयता देवळान गाय हॅलो हॅलो तर काय आमच्या हांगासरूय दर्शन जालें आनी हांगासर येवन मातशें आनी चड बरें दिसता म्हाका। कामाक्षी देवूळ हें शिरोड्या तुमी हांगासर विजीट करचें बेस्ट देवूळ आनी आतां आमी हांगासर येयल्ल्या तळये कडेन फोटो मारपाक कित्याक हांगासर चड पावरफूल बरें हांगासर फाटीं आमी येयल्ली तेन्ना म्हाजी आजी बीन तेन्ना आमी हांगा फोटो मारलेलो आतां परत मारया सौरभाचो।